In our Konkani Riddles contest, today's presenter is Mr. Sebi Suarez from Dramapur Salsit. Mr. Sebi is a retired teacher who has served in DSE institutes for 36 years, that is Rosary High School Naveli and St. Anthony's High School Veroda. He has also served as the Sarpanch of Dramapur Sirli Village Panchayat 1992-97. Besides being a moderator of Dramapur Parish Pastoral Council, he is a writer, director, actor, composer and singer of Konkani Theatre. Also a good footballer and has worked as an executive member of CRC Chichini and Dramapur Sports Club. Enjoy this 36th Parkone of the contest. Parkone Kite De Sang from Chikali Bayo Crusaders. मोगाळ गोयकारांनो नमस्कार. हांव सेबी सुवारीस, द्रामापूर सालसेत हांगाचो. हांव एक रिटायर्ड टिचर. 37 वर्सां हांवें भुरग्यांक शिकोवपाचें काम केलां. 29 वर्सां हांवें रोजरी हायस्कूल नावेली हांगा शिकयलां आनी उरलेलीं 8 वर्सां सेंट एंटनी हायस्कूल वेरोडा हांगासर शिकयलां. हांव एक बरो रायटर, डायरेक्टर, एक्टर, कंपोजर आनी सिंगर. तियात्रांनी वावर करूंक म्हाका खूब मजा येता. भुरग्यांक हांवें बरीं नागरिकां जावपाक शिकयलां, तशेंच एक्टींग करपाक आनी कांतारां गावपाक हांवें ताका शिकयलां. तशेंच पारकोणी घालपाक म्हाका खूब आवडटा. भुरग्यांक शिकयता आसतना पारकोणी घातल्यात. त्या बरोबर आमी स्टाफ रुमान बसतना आमच्या बरोबरच्या शिकोवप्यांकूय पारकोणी घालून आमी टायम मौजेन सारला. चिकाली बायो क्रुसेडर्स हे संस्थेन बाब सिरील फेर्नांदीस हाच्या अध्यक्षपणा खाला पारकोणी घालप हे एक स्पर्धा सुरू केल्या आनी तातूंत भाग घेवंक म्हाका भाग मेळ्ळे म्हूण हांव चड खुशी. हे संस्थेक हांव बरें येस हांव येता आनी म्हजे पारकोणे तुमच्या मुखार दवरता. बरे भाशेन आयकुचे. कोंब्यान घातलो साद, कोंबयेन हाडलो आपूण. कोंबयेन दिलो तेंकून आनी कोंब्यान घातलो चेपून. कितें तें सांगात. परत घालता. कोंब्यान घातलो साद, कोंबयेन हाडलो आपूण. कोंबयेन दिलो तेंकून आनी कोंब्यान घातलो चेपून. कितें तें सांगात. देव बरें करूं.